मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिपेंतलीं मोतयां दवरतां. एकलो बापूय, ताचो धाकटो पूत आनी आवय तेगा बसून नाश्तो करतालीं. तेन्ना त्या धाकट्या भुरग्यान आपल्या बापायक एक प्रस्न केलो. डॅडी, झुजां कशीं सुरू जातात? तेन्ना बापूय म्हणालो, हां, झुजां. आतां आमी पयलें महाझूज, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर तें घेवया. सुरवात जाली जर्मनींत. जर्मनीन बेल्जियमाचेर आक्रमण केलें. तेन्ना आवय मदेंच उलोवन म्हणटा, पुताक सत गजाल ती सांग. पयलो कोणाचो तरी खून जाल्लो. तेन्ना बापूय आपूण आपणाचे घरकान्नी प्रास व्हड म्हूण दाखोवंक तिका मातसो ताळो मारून म्हणटा, पुतान प्रस्न कोणाक विचारलो, तुका वा म्हाका? जाप दिवची कोणें, तुवें वा हांवें? जाप हांव दितां. हें आयकून ताची घरकान्न रागान उठोन भितर गेली आनी वेच्या पयलें जेवणाचे कुडीचें दार धाडोन बंद केलें आनी कुजनान गेली आनी थंय वचून आयदनां कितें करूंक लागली. आयदनाचो आवाज, आयदनां सकयल पडली आनी कितें अशें हट जालें. तेन्ना पूत बापायक म्हणटा, डॅडी, झूज कशें सुरू जाता तें तुवें म्हाका आतां सांगची गरज ना. आतां म्हाका जाप मेळ्ळी. झुजाची सुरवात कशी जाता? रागान. म्हाका म्हज्या दुस्मानाचो राग आसा आनी तो आतां राग काडूंक तो कितें एका दिसान तो राग जमो जावंक ना. खूब दिसांचो, वर्सांचो आसूं येता. शेवटी मागीर ताका आतां बूध शिकोवया चल म्हणून मागीर झुजां सुरू जातात. आतां पळया, राग पयलो थोडो आसता. तो काडूंक ना, देखून तो वाडत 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 वता आनी चड जाता, दाट जाता, शिजता आनी मागीर कितें जाता, स्वताचें लुकसाण आनी दुसऱ्यांचें लुकसाण. पण जांच्या काळजांत राग आसा त्या मनशांक शांती ना, जिवितांत समाधान ना, तांकां खंयच्याय कामार बरें लक्ष लागना. तांच्या तोंडांतल्यान उतरां येतात तीं कोडसाणीचींच, रागाचींच. कोणा कडेन मातशें हांसून मोगान उलोवप तांकां जमना. कित्याक? भितर राग शिजता आनी तो राग तांणी भायर घालूंक ना. झुजांची गजाल सोडून दिवया, आमी कोणा कडेन झुजां करूंक वचना. चडांत चड झगडीं जातीत, कितें तरी उलोवप जावं येता. पूण तें सुद्दां आमच्यान आडोवपाक जाता न्ही. आतां आमकां राग सगळ्यांक कसलेय कारणां खातीर येता, पूण त्या रागाचेर एक ताबो दवरूंक आमी शिकूंक जाय. रागान आमी कितेंय उलोवंक जायना. कित्याक? राग आयल्या वेळार आमच्या उतरांचेर आमकां ताबो म्हणल्यार कंट्रोल आसना. आमी घडये आमी उलयल्लीं उतरां विसरतांव जाय, पूण जीं कोण आमचीं उतरां आयकतात तीं मनशां तीं उतरां विसरनात. तीं आपल्या काळजांत आनी मनांत दवरतात आनी मागीर तांचो राग वाडटा. पण राग म्हणल्यार एक वायरसा भशेन. म्हाका कोणाचो तरी राग आयलो, हांव रागान भरतां, तो राग हांव मागीर दुसऱ्यांक वांडटां, तीं तिसऱ्याक वांडटात, असो तो पसरता. सगळें वातावरणच मागीर कोडू जाता. तर रागाचेर ताबो कसो दवरप? राग आयल्या वेळार उलयनाका, ओगो राव, शांत राव. राग सगळो देंवता, आपसो उणो जाता आनी मागीर पळय कितें करूंक जाय तें. केन्ना केन्ना मागीर फुडली वाट पळोवची पडटा आनी ती करचीच. पूण रागाच्या भरार न्हय, रागाच्या वेळार न्हय. तर आमी रागाची मनशां न्हय,
बगर शांतीची समाधानाची मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.